तुमका सगळ्यांक येवकार. आयज आमी बारीकशी कार्यावळ सागराच्या संमतीन घडोवन हाडल्या. तुमी पळोवपाक शकता आमी कॅनवास जो लायिल्लो आसा तो सागराचो आर्ट आसा, आनी तेणे एक आमची 60 वर्सां जाली आयज आमकां लिबरेट जावन 60 वर्स जाली, तेजेर एक सामके ब्युटिफूल सारके आर्ट केल्ले आसा ते मागीर आमी तुमी एक्सप्लेन करतले, सागरूय एक्सप्लेन करतलो कशें तें. आनी आयज ही सामकी आयज तुमकां आयज तेंच्या फुडें हाडपा सारकी गजाल म्हणल्यार एक सागर हो आमच्या गांवच्यान येतालो भुरगो आनी तो कसो तेजे स्ट्रगलींग लायफ आशिल्लें आनी कसो तेणे आयज एक पातळी काडलेली आसा तेणे, ते लागून आयज आमी तेजो एक सत्कार म्हणना पूण एक गौरव करपाक सोदता. तशेंच तेजी पेरंट्स आसा आमचे बरोबर, आमी धाकटेपणान तेका बाप्पा म्हणटाले, बाप्पा आमकां सगळ्यांक हडकीत वयतालो आमच्या गांवचो बाप्पा. मागीर तेजी भाभी आसा रती, ती रती नायक, तेजे रती सुरेश नायक मुळे, मागीर सुरेश नायक मुळे हेचे आमी तेंच्या पेरंट्साचो सत्कार करपाचो आसा. आनी ते लागून तुमकां हांव मागता त्या सागराक आनी तेंच्या पेरंट्सा लागून जोरान ताळयो मारच्यो. फुडली जी कार्यावळ आसा ती फुडें व्हरपाक हांव मागता बाब आमचो तियोतीन बाब जो माणका मोतया कार्यावळ चलयता तेका हांव मागता ती फुडली कार्यावळ तेणें फुडें व्हरची. तशेंच हांव आमचो रिव्होल्युशनरी कॉमन्साचो प्रेजिडेंट बाब विरेश बोरकरा कडेन मागता की तेणें आमचे मानेस्त आसा तेंकां बसका दिवची. सागराचो देणी सुरेश नायक मुळे तेज्या पावलान आयज तो सागर आयज एक मोठे शिखरार आसा. सागर रती नायक मुळे तिका तिणें बसका दिवची. मागीर सागर आई जी फ्रिडम फायटर आशिल्ली तिणें तिचो भरपूर रोल आशिल्लो एस्ट फ्रिडम स्ट्रगलान. दत्तराम बोरकर हेजी ती बायल आसा आनी तिणें तेन्ना खूब त्रास घेतलेले. जेन्ना संकट येतालें तेंचेर तेन्ना तेंकां जेन्ना जेवण पावपाचें आसतालें जावं भितरली इन्फॉर्मेशन दिवपाची जाय आसताली ती तिच्या थ्रू वयताली, जावं जेवण पावपा लागून तिचे सारके खूब जाण बायलां आसतालीं जी गांवांत रावतालीं आनी तेंकां इन्फॉर्मेशन जावं सेफ जाग्यार पावपा लागून तेंचो खूब मोठो योगदान आसा. तिकाय आमी फ्रिडम फायटर म्हणून आयज हांगा हाडलेली आसा, तिका लागून जोरदार ताळे घालचे. आमचे मदीं आसा आयज मानेस्त आनी सागर नायक मुळे जेणे ही कलाकृती आयज आमच्या फुड्यान दवरलेली आसा. तितून भितर खूब कितें मिनींग आसा. रक्ताचे डाग आजून जे ताजे आसा ते तो दाखयता. मागीर 60 वर्सां जाली म्हणून तेणे मोर देन 60 आसा जे आमचे फ्रिडम स्ट्रगल तेंचे पोर्ट्रेट काडलेले आसा. खुबशे कितें एक्सप्लेनेशन करपाचे आसा ते पळयल्यार तुमकां कळटा, तुमी पळोवन ते करून पळोवपाक शकता कशें कितें केलां आनी कशें तेणे मातयेच्यान आनी शेणा पासून ही सगळें तयार केल्ले आसा. किंवां तो आपूण एक आर्टिस्ट जावन तो मातयेच्यान येयल्लो आसा असो म्हणटा की गोंयच्या मातयेच्यानूच तेणें हें केल्लें आसा. तेका लागून तुमी आयज हे जे कलाकृती केल्ली आसा सागराक ती हांव मागता. मागीर सागर तेजेर एक्सप्लेनेशन बरें दितलो आनी हांव फुडली कार्यावळ आमचो तिवतीन बाब हेजे कडेन मागता तेणें मुखारली कार्यावळ फुडें व्हरची. तसो विरेश बोरकरा कडेन मागता तेणें सागराक आपली बसका दवरपाक येतली. सगळ्यांक देव बरी सांजो घेता आनीक खूब बरें दिसता. आमी आमच्या स्वातंत्र्याची 60 वर्सां मनयतात. आमकां ही 60 वर्सां मनयतना आमी हो 60 वर्सांचो पावलो हुबलोच ना, तरी पण आमचें गोंय मुक्त जाल्या उपरांत आमकां एक वेगळी उर्बा आनी वेगळी उमेद आमच्या गोंयांत आमच्या फ्रिडम स्ट्रगलांतल्या लोकांनी दिली. आयच्या माचयेवेल्या मानेस्ताक खरेंच काळजाचे कलायकार चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण आयज आमचे रेवोल्युशनरी गोवन्स हो जो जोमो ही जी चळवळ चालू जाल्या हितूंतल्यान जे फ्रिडम फायटराचे जे सपन आसलेले, फ्रिडम फायटराच्या नदरेंतल्यान जें गोंय दिसतालें, तेंच्या मुखार तेणी जी मोख दवरली ती मोख मातशी वेगळी आसली.
आनी तेंचे सपनांतले गोय आज ना, तेंचे सपनांतले गोय जर आमकां मेळ्ळे जाल्यार आज आमकां सरकाराच्या विरुद्ध लढो दिवपाचो जावं सरकाराच्या विरुद्ध रस्त्यार येवपाची गरज पडची नासली. खूब दुख जाता आनी त्याच खातीर रेवोल्युशनरी गवन्स वो जोमो ही चळवळ वो मुवमेंट जल्माक येयलो. आनी वो मुवमेंट ह्या 60 वर्सांच्या रेवोल्युशनाचेर नदर मारता आसतना 60 वर्सांचे जे 60 वर्सां पयलीं जें स्वातंत्र त्या लोकांनी कशें मेळून घेतलें हेचो जो एक आरसो कसो रेवोल्युशनरी गवन्स लोकां मुखार दवरपाचो प्रयत्न करता. आयच्या ह्या सुवाळ्याक आमचे मदें हांव सुरवातेकच म्हणटा आमचो सागर. सागराचें हांव पयलें नांव घेता इतले खातीरच की ह्या सागरान ह्या पिक्चरांतल्यान जें कितें दाखयलां गोंयकार म्हण गोंयच्या मातयेचो वास ह्या चित्रांतल्यान जेन्ना तो म्हाका ह्या चित्राची थोडी गजाल सांगतालो आंगार कांटो उबो जातालो. ह्या स्ट्रगल मुमेंटान जशें आयज रेवोल्युशनरी गोवन्साच्या फाटल्यान आमी पळयलां आमी तितूंतल्यान वावुरता आसतना की मुखार आसात तेज्या बरोबर फाटल्यान कितलोच लोक आसता आनी ह्या फाटल्यान ह्या चळवळीक तर लोक ना जाल्यार ही चळवळ मुखार वचोंक शकना. जावं आमी पयलींच पदयात्रा काडली ह्या पदयात्रेक आमी चलत आसा पूण सगळो जो एरेंजमेंट बाकीच्यो ज्यो गजाली लागतात त्यो वेवस्थीत टायम टू टायम जाताले अशें दिसलें की ही जी पदयात्रेची वाट आमी चलताले ती कांयच न्हू मातशे थकले अशें आमकां दिसलेंच ना. इतली उमेद आनी इतली उर्बा हीच लक्षांत दवरून ही मोख आमी पुरी करपाचो प्रयत्न करतात. ही चळवळ अशी चालू उरतली पूण आमच्या सागराच्या नदरेंतलें जें गोंय आसा तें गोंय तो आपल्या चित्रकलेंतल्यान आपल्या चित्रांतल्यान सुरगावपाचो प्रयत्न करता. आमची संस्कृती आमचे दायज ह्या चित्रांतल्यान दिश्टी पडटा. आनीक हांव मागतां सागरानच सुरवातेकच तें सगळ्यांक एक्सप्लेन करचें आनी मागीर फुडली कार्यावळ आमी मुखार व्हरया कारण ह्या चित्राचेरच आदारीत आयच्या ह्या कार्यावळीक चड म्हत्व येता. सागर पयलीं म्हळ्यार म्हाका आमकां इनवायट केलो आनी जें म्हाजें पेंटींग केलां तेजी जें आज आयज स्पेशल दिसाक लागून केलां आमची गोवा मुक्ती दिनाक लागून तो आयज सक्सेसफूल जाला. आयज त्या पेंटिंगा वयल्यान तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेजेंसान म्हाका दिसता की सक्सेसफूल जालो म्हणून. तें सांगपाचें म्हणल्यार हे पेंटिंगाची म्हाका अशें दिसता हांव रिडक्शनां घरान हांव नाशिल्लो त्या टायमाची पूण आतां हांव पार्टिसिपेट जावपाक शकता थ्रू माय आर्ट. सो हांवें कितें केलें कलर्स हे सगळे जाण यूज करता आर्टिस्ट. सो आनी म्हागेलें रेगुलर सुद्दां कामांनी कशें आसता की हांव चडशे कलर यूज करता माती यूज करता. सो तीच माती घेवन हांवें हें चित्र तयार केलां कारण जे आमचे फ्रिडम फायटर आशिल्ले ते आमची गोंयची भूंय जावन मातयेक लागून तेंच्यांनी बलिदान दिलें. सो तेच मातयेचें परत रिक्रिएट करून तेंकां परत चित्र करपाची ट्राय केली म्हाजी. सो हें फूल पेंटींग आसा पळय न्ही तितून तुमी पळयता की ब्रावन कलरशें आसा न्ही ब्रावन कलर हो वास पळय न्ही ही सगळी माती. सो आनी ग्रीन कलर दिसता पळय न्ही हो तितून शेणाचो यूज केला हांवें आनी फक्त कलर यूज केलो म्हणटा तो फक्त रेड दिसता तो आनी ते रेड दाखयला कलर म्हणटा की ते चटके आसा पळय न्ही आजुनी ते आजुनी ताजे आसा म्हणून 60 वर्सां जाली पूण आजुनी ताजे आसा. आतां सांगपाचो म्हळ्यार मिनींग की कल्चरल आसा पळय न्ही आमचो गोवा आसा पळय न्ही जावं आमचे गोवा म्हणून आमी पळयता पळय न्ही तो हो लँडस्केप प्रेजेंट टायमाची प्रेजेंट टायम जालो न्ही सो तो दिसता कित्याक आमकां डोंगर बी आसा म्हणून आनी आफ्टर लिबरेशन जे आमचो जो नॉर्थ तयार जालो तो हांवें गोवा म्हणून दाखयला. सो आतां तो दाखयला हेचो रिजन की सुर्य हो सदांच येता न्ही की नवो एक उर्बो घेवन येता. सो सदांच आमकां नवो एक उर्बो घेवन येतलो म्हणून आनी तो आफ्टर लिबरेशन तर इंडियेक वट जाली गोवा स्टेट. सो तो फ्लॅग दाखयला इंडियेचो आनी हें आतां जर्नी आसा पळय न्ही
ती आता करूं पर 60 वर्षांचे कॉलेज 60 वर्षां पयली ती म्हाका दिसता इनकम्प्लीट आसतली जे तेंचे जर आमी जे आमची फ्रिडम फायटर आसा पयली तेंकां आमी जर याद करिना जाल्यार तेंचे आमी परत क्रिएट करिना जाले तेंगेली जी आमी आसा ती सो हांवें मोर देन 60 हे पोर्ट्रेट काडले पोर्ट्रेट माफ करता हांव म्हणपाचें की एक्झेक्ट ना की लायन ड्रॉइंग काडलें हांवें कमी टायम आशिल्लो त्या कारणान ते रियलिस्टीक काडपाक पावना सो हेजे फुडें जर म्हाका ऑपॉर्चुनिटी मेळ्ळी तर अशें काम करपाची मुद्दम हांव रियलिस्टीक काम करपाक वयता तितून आनी फायनली हांवें केलां की आयज 19 डिसेंबर 2020 साठ वर्सां पूर्ण जाता आनी लास्ट आमचें गोंयचें जें स्मारक आसा आजादीचें तें दाखयलां सो आनी एक म्हाजे तर्फेन एक हो एक प्रयत्न की कॉन्टेम्पररी टायम आसा हो सद्याचो तितून भितर हांव एज अ समाजसेवक हांव काम करपाक शकना पूण आर्टाच्यान हांव एक समाजसेवा जावं आमचे ट्रिब्यूट आसलो फ्रिडम फायटर हांव तो एक हांवें पेंटिंगाच्यान एक्सप्रेस केला सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं आमी अशीच उमेद दवरता आनीकूय तुवें रिसर्च करचो आनी असली पेंटिंगां आयज कितें घडटा हेचेर घडून हाडची जेणे करून फुडले पिळगेक ती तशीच उरतली हांव आतां आमचे विरेश बोरकर रेवल्युशनरी गोवन्साचे आनी विश्वेश नायक हेणी आपली बसका घेवची आनी मागता दिवली पेटोवन ह्या सुवाळ्याक आमी सुरवात करया गोंयची परंपरा आमची संस्कृती आमकां उजवाडा कडेन व्हरता आनी ह्या उजवाडांतल्यान आमी आमच्या कार्यावळीक सुरवात करतात खरें म्हळ्यार आमकां थोड्यो गजाली ल्हानपणांतच आदल्याचें म्हणणें आसा भुरग्याचो स्वभाव आमकां तो पाळण्यांत आसतनाच दिसता ताच्या तेजे जशे पांय घालता तेजेरच आमकां दिसता सागराक हांव तितलो वळखना पूण सागराचो स्वभाव खूब कितें सांगता कारण म्हजे अनुभव म्हाका सांगतात कित्याक हांव लोकां मदें असो म्हजो हांव इंटरव्यू करतां की ज्या मनशाक हांवें म्हज्या लायफांत केन्नाच तेजे कडेन उलयलोच ना आनी पयलीं केन्नाच तयारी करना पूण तेजो स्वभाव आख्खो स्वभाव म्हज्या दोळ्या मुखार येता आनी तेज्यो कर्ण्यो ज्यो आसात त्योय तेज्या उलोवण्यांतल्यान दिश्टी पडटात हांगा अशेंच घडलां खरें म्हणल्यार जितल्या रीत देखीन सागराच्या आवयन आनी बापायन तेजे बरे संस्कार केले ह्या संस्कारांतल्यान खरें म्हणल्यार तो एक कलाकार घडलो जे भुरगेपणांत जे ज्या सुवातेर तेणी तेजे लाड करपाक जाय त्याच सुवातेर तेणी तेजे लाड केल्या पूण ज्या सुवातेर तेका बरी देख दिवपाक जाय त्या सुवातेर तेका बरी देखूय दिल्या जितले तेच्या आवय बापायन कश्ट काडल्यात हे कश्ट सागरान लागींच्यान पळयल्यात आनी ह्या कश्टांचो
फळ आज सागर आज सागर घडला. खरें म्हळ्यार सागराचो तर बायोडेटा वाचपाक गेलो, सागराचे जे शिक्षण तर पळोवपाक गेलो, खरें हांव उतरांनी सांगूंक शकना. ज्या ज्या सुवातेर ताका चान्स पडला, ज्या ज्या सुवातेर ताका संदी मेळ्ळ्या, ह्या संदीचो तेणे सदांच फायदो काडला. सागर सारकें हांव कांय उलयलोच ना, हांव आतांच ताका मेळ्ळां. पूण हें तेच्या भुरगेपणांतल्यान घडलां. म्हाका दिसता भुरगेपणांत तेणें घरांतल्यो वण्ट्यो सारयल्यो, खंयचो लुगार ताणें दवरलो ना, घराचें सगळीं चित्रां काडलीं, रिस्क मारल्यो. आनी जेन्ना ताणें रिस्क मारल्यो तेन्ना तेज्या आवयन बापायन तेजी तुस्त केली. सागर कर बरें जालां अशें कांयच जालें ना, दोन रिस्कूच मारल्या, पूण ताणें कितें तरी सांगलें हें बरें जालां बरें जालां. सो त्यो तेज्यो उर्बा वाडल्यो. आमी खूब फाटी